Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. लॉकडावनात कितलेशेच धंदे सुरू जाले. बारवाल्यांकूय बार्रां उक्ती करूंक दिल्ली जाय. आमी तरी डिस्टन्स मेंटेन करता न्हू, एकाचेर एक दवरता, नाजाल्यार गव्हर्मेंटान आमकां कितें पॅकेज तरी दिवपाची बारकारांक. तर प्लीज आमकां गव्हर्मेंट मागता आमचें कितें कराय म्हणून. सगळ्यांचें ओपन केलें तुवें, सगळ्यांक पोट भरता, अशें आमकां कितें कर. सोशल डिस्टन्स सोशल दवरपा रेडी आहा आमी. आमी म्हणटा मागता आमच्या गव्हर्मेंटाक आमकांय कितें ओपन करून आमकां कितें करपा दी म्हणून. आमची बायल भुरगीं आहाय, आतां तें सोडपा जाय म्हाका, सोडपा तें पडलां त्रास, टेंशन तें आहा आतां. तें केन्ना हारी करतलें तें लोन हारी करपाक. आयज अशा गव्हर्मेंटान सगळ्यांक ओपन केल्लें आसा. सो हांव माननीय सी एमाक रिक्वेस्ट करपाक सोदता, आमी बारवाले बंद आहा, आमची रोजी रोटी कांय बंद आहा. दिवचले मेणकुऱ्या नव्या उदका प्रकल्पा वेल्यान राजकारण सुरू. कोण म्हणटा सुवात जागो ना, कोण म्हणटा साळांत व्हरात. फायल आमी ऑलरेडी एस्टिमेट प्रिपेर केला आनी shortly we'll get technical sanction. हे फुडल्या विकान मेळूं शकता. मागीर आमी तो एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवला घालतले आनी is a priority, आनी एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल घालतकीर टेंडरींग जातलें. आनी mostly I expect the work will start from October. Compact water plant, water treatment plant ते 850 स्क्वेअर मिटराच्या भितर जावपाक शकता अशें ते सांगता. आतां जर अशें सांगता ते आनी भविश्यान समजा 25-30 वर्सांची आमी फुडली गजाल आमी चिंतता आनी जर समजा एक्सपान्शन करचें पडलें जाल्यार एक्सपान्शन करपाक थंय मात्र जागो ना हें PWD मिनिस्टराच्या लक्षान हाडून हांव सोदतां. आमकां ज्या सीएमान देवळान हांगा हें केल्लें, अनावन्स केल्लें, प्लांट आमकां साळानूच जाय. कित्याक ह्या साळान जर प्लांट जाय ते अख्खे आमचे जे गांव आसा, म्हणजे खरपाल म्हूण, नांदोडा म्हूण, लाटप्या म्हूण, उत्सव म्हूण आनी बिचोले एरिया मुन्सिपाल्टी, हांगा जर प्लांट घाली जाल्यार सगळें कवर जाता. दिवचल शिवाजीच्या पुतळ्याचे सुवाती वेल्यानूय राजकारण सुरू जाला. सध्या पुतळो बसयला ती सुवात कोण म्हणटा आडखळीची, कोण म्हणटा तीच सारखी. छत्रपती शिवाजी महाराज जो पुतळो गेल्या डिसेंबर म्हयन्यान आमी त्या पुतळ्याच्या संदर्भात आमी आक्षेप घेतला की ते स्ट्रक्चर जे आसा ते रस्त्याचेर मदीं येता आनी थंय एक्सिडंट जावपाचो संभव आसा. अशें त्या वेळाचेर आमी पद्दतीचें आसा की त्या स्ट्रक्चरांतल्या खंयच्याच वाटेन समजा जर तुमी रावले जाल्यार समोरची बाजू दिसना आनी भविश्यांत सुद्दां थंय आनीकूय एक्सिडंट जावपाचो संभव आसा. म्हणजे हे जे सगळे करता आसतना आपलो हट्ट पुरोवपा खातीर केल्ले आसा. सातत्यान एक ग्रूप तयार जालो आनी ह्या ग्रुपान एक मोठें षडयंत्र हेंच्यांनी तयार केलें आनी 4-5 दिसां पयलीं हेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स केली आनी एक वर्स सातत्यान हो जो मूर्ती स्थापत जाली महाराजांची, ही मूर्ती हे कशा प्रकारे बिचोलेंतल्यान हलयतले, रात दीस हेंचो होच विचार. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक आनी विनायक सामंत.